Jeremiah chapter 23 verse 1 to 6. मुजा सर्व असो हिंड होगडायतात आणि शिमटायतात, त्या गोवळ्याचे कटा उलयता तो सरेस्पोर. देखून म्हज्या परचेक चलयतात त्या गोवळ्याविशीं सरेस्पोर, इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा, तुमी म्हजो हिंड शिमटायला आनी ताका पयस धांवडयला. तुमी ताचो सांबाळ करूंक ना. देखून हांव तुमच्या वायट करण्याचे परीपण घेतलो, उलयता तो सर्वेस्पोर. पूण ज्या देशांनी हांवें म्हज्या हिंडांक धांवडयलां, त्या सगळ्या देशांतावन हांव म्हज्या हिंडांतल्या उरलेल्या बकऱ्यांक एकठांय करतलो आनी तांकां ताच्या सर्वच्या मैदानार परतून हाडटलो. ते सुफळ जातले आनी तांची संख्या वाडटली. तांकां सोरोवंक हांव गोवळ्याक उपजयतलो आनी ते केदींच भियोवचे नात वा आकांतांत भरचे नात. तांचे मदलो एक पर्यान चुकून वेसो ना, उलयता तो सर्वेस्पोर. पळया, येतले दीस, उलयता तो सरेस्पोर, आनी त्या दिसांनी हांव दाविदाक एक प्रामाणीक कोंबरी उपजयतलो. तो कोरोराय कसो शाणेपणान रास चलयतलो आनी देशान न्याय नीत सांबाळतलो. ताच्या दिसांनी जुदाचे तारण जातले आनी इस्रायल सुरक्षीत वस्ती करतलो. सरेस्पोर आमची नीत ह्या नांवान ताका आपयतली. Psalm chapter 23. जेजू बरो गोवळी. सर्वेस्पोर म्हजो गोवळी, कांस म्हाका उणेना. पाचव्या सर्वच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. कालक्या फालक्यान हांव चलां तरी कसलेच वायटाक हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथें तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून वत्ता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगा दितेली. सरेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो. Psalm chapter 100. पृथ्वीच्या सर्व देशांनो, संतोषान सरेस्परा गितां गाया. आनंदान सरेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार येया. सरेस्पोर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यान ताच्या अधीन आमी आसाव. आमी ताची परसा, ताच्या सरोवच्यो शेळयो. अर्गां दिवन ताच्या दारवट्यांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्गां दिया. ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सरेस्पोर बरो, ससनाक तकता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचें विश्वासीपण.